Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. जाले आंसर जब पहले आसा जाले सबे नेवीन जो फाटल्यान पळय जाल्यार तुमच्या हांगा आख्खे नेवीन सगळे बिल्डिंगो सगळे बांधलेले आसा आणि हे आयज नेवी जे आसा ते अंडर डिफेन्स येता जाल्यार आमी आयज देशाची सुरक्षा म्हणून एक आमी नेवीक जे पळयता त्याच्या उपरांत जर पळोवंक गेले जाल्यार आयज हो फाटल्यान जर हे सगळे सिवरेज सोडलेली आसा कंटिन्यू 24 hours तेंची सिवरेज चालू आसा जाल्यार ती सगळी एक्झिस्टींग नालान वयता सगळी आणि हांगसर जो एकूच एक झर आसा जी पोर्तुगीज टायमान जी आसा अजून पर्यंत आणि सगळे सराउंडिंग उदक जे असा हे झरींच्यान वयता आयज फाटल्यान पळय जाल्यार सिवरेज जे आता एक मन्सून 15 days तेकलेलो आसा आमच्या फुड्यान पावलो आसा जाल्यार हे सगळी सिवरेज फाल्यां हे झरीन वयतली मिरसेस वाडे डेंगू पावलेलो आसा माझे एक नेबर आहे धाकले चेडवाक जे 5 वर्सां चेडू आसा तेका डेंगू झालेलो आसा हे असे जावपाक जायना आता हेणी पहिली आमकां काय अशी अडचण नाशिल्ले ते नेवीचे बीन किती पण आता हे हांगा त्यांच्यानी जे सिवरेज सोडला तुमकां सांगता सकाळचे जेन्ना उठता सोंग बीन थंडेच्या टायमान बीन असले घाण वास येत असले त्याचे ती जी झर असा ही पहिली साल असा आणि हांव 2005-2010 पळय आसलो कौन्सिलर आसलो हांगा तेन्ना हांवें कशेंच त्या हातून तुका सिवरेज सोडपाक दिली नासली मदींच हांव ना आलो तेन्ना मातशें आमचे मुन्सिपाल्टीचें एखादें दुर्लक्ष जालें आसतलें 2010-2015 आनी तेन्ना जायत्याणेन तातूंत सिवरेज सोडलें आसा आनी ह्या फाटल्या एक म्हयनो पयलीं हांवें थंय इन्स्पेक्शन केलें लोकांक घेवन जाल्यार थंय नेवीन सिवरेज सोडली आसा आनीक हें हांवें नजरेक काडलें कोणाच्या एमईचे हाडलें सेंटर इन्स्पेक्टराचे हाडलें म्हाज्या सुपरवायझराचे हाडलें वचोन इन्स्पेक्शन करा आनी तांकां नोटीस धाडा म्हणून टील डेट अजून पसून कांयच केल्लें ना आयज हांव परतो चीफ ऑफिसरा फुडें वता आतां वता आनी तेका हें तेजी नजर हाडटा